MLA Subhash Faldesai has alleged that misleading reports on the drinking water situation in Talsai are being used for political purposes. He claimed residents have access to potable water through a rural well facility and accused a journalist of presenting a distorted pictures to create diversion and target him politically. तुम्ही पळयला आसा हे सगळें करपी आसा तो एकच हो आसा रिपोर्टर आसा आनी तो कंटिन्युअसली जेन्ना अशें कितें इन्सिडंट जाता तेन्ना तो तें करता. म्हाका मिडियाचेर बी कांय उलोवपाचें ना. आतां तुवें सांगलें तशें हो जो गांव जो आसा तो बुडपाक वतालो पूण तो त्या वेळार बुडलो ना. ह्या सगळ्या लोकांक वाडे कॉलनी नंबर 1, 2, 3 ओल्ड वाडा आनी वालकेणी ह्या जाग्याचेर जागे दिल्ले आसा आनी तांकां ती घरांय बांदल्यात. 10,000 स्क्वेअर मिटर जमीन शेती खातीर आनी 100 स्क्वेअर मिटर 400 स्क्वेअर मिटर जमीन घरा खातीर. आतां हें सेकंड होम जे पयले आशिल्लें ते शिफ्ट जाले नंतर हेंय मेंटेन केलें. सो आमी कितें केन्ना जेन्ना जेन्ना कितें आयलां पळय न्ही तेन्ना ह्या गांवच्यो गरजो कितें आसा तांची घर ती आसुनी ते हांगाय टेम्पररी कांय फॅमिली येवन रावतात कांय परमनंट रावपाक लागल्या. सो आमी तो विशय केन्नाय केलो ना. जेन्ना तांकां रस्तो जाय पडलो हांव म्हजें पयलीं टर्म आसा तेन्ना रस्तो नाशिल्लो तो रस्तो सादारण 3.5 कोटी मोडून 7 किलोमिटर सारको रस्तो हांगा पावयलो. कळ्ळें न्ही 10 फॅमिलीज आसा. म्हाका काय ना आमचे ज्या जाग्यार रस्तो जाय वीज जाय पाणी जाय हें दिवपाचें आमचें कर्तव्य. लायट आसा ती पावली. ताच्या नंतर आमी पळयलें जर जायत जाल्यार ह्या उदका खातीर गेले ते फावटी प्रसाद गांवकर जेन्ना आमदार आसा ते आतां हांवें मातशें व्हिडिओचेर पळयलें की ते क्लेम करता प्रसाद गांवकरान बी घाल्ली म्हणून. बोरींग वेल आसा त्या बोरिंगांतल्यान ती पायपलायन आयली. ते म्हणपाक लागले की बोरिंगाचें उदक त्या वेळार मेळना आनी प्रसाद गांवकर आमदार आशिल्लो तो कांय करना म्हणून ते म्हजे कडेन आयले. हांवें इमिडिएटली तांकां 2 टँक म्हणजे हांव कांय आमदार नाशिल्लो त्यो म्हाका दिसता की 2-2 हजाराच्यो टाकी हांवें तांकां दिल्यो जाणे करून त्या एक 10 घर आसा पॉप्युलेशन आसा 20-25 तांचे खातीर ते करून दिलें. आतां जे बोरिंगाचे आयजय तुमी पळयतात उदक म्हाका खबर ना पयर ज्या रितीन तांणी बाटल्या करून एलोईश अशें दिसलें उदक तें की हें उदक पिवप काय म्हणून. आयज हांवें एक दुसरो व्हिडिओ पळयलो आतां तो सरपंच थंय गेलो चंदन उननकर आनी त्या सरपंचान तें उदक टॅप स्टार्ट केलो जाल्यार टॅपाक उदक येता. ताणी एक बाटली भरली ती क्लीन मेळटा. त्या बाटल्याक क्लीन केलो म्हणल्यार जर जाय थंयचे तुगे व्हिडिओचेर दिसता की तें उदक ताणें पिवनूय दाखयलें की तातूंत भितर अशें कांय ना. आतां हें उदक त्या दिसाक जें हाडलें पळय न्ही आनी जी बांय दाखयली ती वापरान आसा काय ना. जी ओल्ड बांय आसा तेच्या नंतर एक बोरींग आसा. बोरिंगाक उदक कमी लागता हातूंत भितर हें ना दुबाव ना. पूण बोरिंगांतलें उदक जेन्ना येता तें टँकां स्टोर करपा खातीर तांकां टँकय दिल्ले.